नमस्कार. तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस आवडटा. गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीच्या वतीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयच्या ह्या पत्रकार परिशदेक आमच्या बरोबर आसात गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीचे अध्यक्ष भौमानेस्त गिरीश बाब चोडणकर, गोंय प्रदेश युवा अध्यक्ष आद्वोगाद अर्चित नायक आणि NSUIचे स्टेट जनरल सेक्रेटरी बाब कुमार गवळी. इश्टानो, आयच्या पत्रकार परिशदेचे दोन विशय आसा. पयलो विशय लॉ एंड ऑर्डर, कायदो आनी सुवेवस्था, जो हांव तुमकां एड्रेस करतलो. आणि दुसरो विशय जो आसा तो आमच्या तरणाट्यांचो, शिक्षणाचो आणि नोकऱ्यांचो. छात्रों की गुंज. काल आमी विविध तुमच्या माध्यमांतल्यान पळयले, लोकां कडल्यान आयकले. आयज समाचार पत्रांनी आमी वाचले की मोर्जे हांगा तेम वाड्यार एक भिरांकूळ घटना. पयलीं आमी आयकल्ले गोंयान भुरगे सुरक्षीत ना, बायलां सुरक्षीत ना, जाणटे सुरक्षीत ना, गोंयचे लोक सुरक्षीत ना. वचात थंय खून जातात, मारामारी जातात, झगड्यो जातात आणि पुलिसांचो कंट्रोल ह्या सगळ्या घडणुकेचेर ना. आणि जेन्ना सामान्य मनशाक न्याय मेळना, जेन्ना तेंचेर अन्याय जाता, तेन्ना सामान्य मनीस जो पयलो कोणा कडेन जर एप्रोच जाता तर तो एडवोकेट, आद्वोगाद तेचो आधार आसता, पुलीस आधार आसता. पूण आमी हांगा तेम वाडो मोर्जे हांगा पळयले की जो लोकांक न्याय दिवपाक मुखार येता तेचेरूच हल्लो जाता. सो ही आमच्या गोंयची लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन आयज तयार जाल्ली आसा. जो आद्वोगाद सामान्य नागरिकांक ठकाय दिता, आदार दिता आणि तेंचो आमकां पाठबळ मेळटा की तेच्या आदारान आमी झगडी आमचे न्याय मागपाचे झूज आमी मुखार व्हरता. आयज त्याच यंत्रणेचेर, त्याच शासनाचेर, कोर्टाच्या त्याच एडमिनिस्ट्रेशनाचेर आयज हो घातक हल्लो जाल्लो आसा. आणि हे आमी फक्त भारतीय राजवटीनूच हें पळयता, भारतीय जनता पार्टीचे राजवटीन हें पळयता. आयज जमनींक लागून कितल्योश्योच झगड्यो जाता. जमनीची लूट, जमनींची चोरी, आनी हो तेचोच एक प्रकार, हो तेचोच एक भाग. ज्या तरेन आयज जमनीची चोरी जाता, ज्या तरेन आयज जमनींचे दलाल लिलाव करतात, लुटतात, विकतात, आणि तितूंतलोच जल्माक येयल्लो हो प्रकार. सगळ्यात पयलीं गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीच्या वतीन ह्या भिरांकूळ घडणुकेचो आमी निशेध करता. आद्वोगाद हो लोकांक न्याय बी दिवपी जावन आसा. आद्वोगाद हो लोकांक सुरक्षा दिवपी जावन आसा. आद्वोगाद हो कोर्टाचो एक अधिकारी जावन आसा. आणि जेन्ना कोर्टाचो अधिकारी जेन्ना पब्लिके मदीं, लोकां मदीं वयता, लोकांक न्याय दिवपाक वयता, जावं ती केस आहा ती स्टडी करपाक ग्रावंडार जेन्ना वयता, तेन्ना तेका पुराय सुरक्षताय मेळपाक जाय. पण आमी ह्या केसीन पळयले की ज्या तरेन आद्वोगाद अंकुर कुमार हेचेर प्राणघातक हल्ला जाता, त्याच बरोबर त्या जमनीचे मालक अनिल प्रभाकर नाईक हेंचेरूय हल्लो जाता, तेंच्या गाडयांचेर हल्लो जाता. हे पळयल्या उपरांत आयज आमकां प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता की गोंयान जे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा, तेंची कार्यक्षमता, लोकांक सुरक्षताय दिवपाची
तेंची जी जबाबदारी आसा ती जबाबदारी आयज ते पुराय तरेन पार पाडिना, कित्याक तेंचें लक्ष लोकांक सुरक्षताय दिवपाक कमी आनी ह्या गोश्टीन तेंचें लक्ष जास्त आसा. आयज आमी पळयता की हे हल्लो करपी लोक खंयच्या कायद्याच्या अंतर्गत हल्लो करतात. हो कसलो कायदो? हो नवो कायदो. खंयच्या कायद्याच्या अंतर्गत हे लोक अशे आदवोगादाचेरूच अटॅक करपाक लागले? आदवोगाद हो आमचे न्याय प्रक्रियेचो एक महत्वपूर्ण भाग. आता आदवोगादाचे सुरक्षतायेक फाटल्या विधानसभेन गोंय सरकारान एक बिल पास केल्ले, बिल मांडलेले. आमी मागणी करता की येता ते विधानसभेन तेचो कायदो जावचो, जेणे करून आमच्या आदवोगादांक खऱ्या रितीन न्याय मेळचो. आमची मागणी आसा ही जी हांगा घडणूक घडल्या थेंबवाडो मोर्जी, हेचो सखोल चवकशी जावची, निपक्ष चवकशी जावची आनी जाता तितल्या बेगीन ह्या चवकशेंतल्यान जे दोशी आसात, जे सत्य आसा, सत्याच्या आधारीत जे दोशी आसात तेंचेर कारवाई जावची. आता जेन्ना हायकोर्ट, सुप्रीम कोर्ट आनी जे गोंय दर्या वाठार वेवस्थापन प्राधिकरण आसा हेंची ऑर्डर जेन्ना जाता तेन्ना आनी तेच्या मुखार वचून कोणूच दादागिरी करप, मनमारी करप, कोणाचेर हात उखलप, शस्त्रांचो वापर करप, हो खंयचो कायदो लागू जाता आमकां कांय कळना. सो फक्त आयज आमी मोर्जे ही घटना पळयता की हेच्या मुखार वचत थंय अशें जातले. जर म्हाजो जागो आसा आनी तो जागो जर त्या जाग्यार जर कोण दुसरो घर बांदता जावं अतिक्रमण करता, मागीर हांव कोणा कडेन वचप? आदवोगादा कडेन वता, आदवोगाद भियातले, आदवोगादाकूच मारपाक लागले जाल्यार कशें जातलें? सो अश्यो केसी जायत्यो गोंयांत घडटात, घडल्या आनी हेच्या मुखारय घडटल्यो. त्या खातीर आदवोगादांक सुरक्षताय मेळप हें गरजेचें. आमची मागणी की गोंय सरकारान जाता तितले बेगीन येता ते विधानसभेन हो कायदो करून घेवचो. त्याच बरोबर असले प्रकार जे आसा ते खपोवन घेवपाचे ना. जे दोशी आसा फक्त आतां दोगांक एरेस्ट केल्या, बाकी आनीक 8 जाण आसात, 10 जाण आसात, ती सखोल चवकशी करून तेंचेर कारवाई करची ही आमची मागणी आसा. मागता आमचे अध्यक्ष यांच्यांनी आपणाचे हांगा विशय जो आसा तो तुमच्या वरवीं गोंयच्या जनते पर्यंत पावपाचो प्रयत्न करचो. देव बरें करूं. बाबा अमरनाथ नाव इंट्रोड्यूस केलें. बाब अर्चित यूथ काँग्रेस प्रेसिडेंट आनीक आमचो NSYचो फुडारी कुमार अर्जुन कवळी. देशांक एक गंभीर प्रश्न चालू आसा आनी जें केन्नाच घडनाशिल्लें तें गेल्या 10 वर्सांक आमकां पळोवपाक मेळटा आनी तें म्हणजे पेपर लीक्स. आनी ह्या पेपर लिकान करोडांनी आमची जे भुरगे आसात, आयज प्रत्येक स्टुडंट म्हळ्यार प्रत्येक घरांत एक भुरगो आसता जो शिकता, जो अभ्यास करता आनी जाका एस्पिरेशन्स असतात. आनी त्या भुरग्यांची विश्वास आसता जो एग्जाम कंडक्ट करतात त्या एग्जामीचेर आनी ते भुरगे सगळे प्रामाणीकपणे शिकतात. गेले कितले दीस जाले देशांक ही घटना वाडत आसात. जवळ जवळ 150 लीक्स, पेपर लीक जाल्ले आसात आनी हें घडलां गेले 10 वर्सांक. आनी प्रत्येक जेन्ना पेपर लीक जाता तेन्ना तेचें जें लुकसाण आसता तें खूब मोठें लुकसाण प्रत्येक भुरग्याक जाता, तेज्या फॅमिलीक जातात आनी खूब कडेन पळयलां आमी तेजे नंतर आत्महत्याय भुरग्यांनी केल्ली आसात. हो भुरग्यां मुखारलो, हो देशा मुखारलो एक गंभीर प्रश्न
आनी हो प्रश्न आयज देशा मुखार लोकांचे वतीन भुरग्यांचे वतीन सरकारा मुखार खंबीरपणे आमचे लिडर ऑफ ऑपोजिशन आनी एक युवकाचे लिडर बाब राहुल गांधी हाणें हो कोर्टाक साकून ह्या प्रश्नाचेर उलोवपाक सुरू केलें आनी कोर्टाक एक भुरग्यांचें व्हडलें अधिवेशन ज्या अधिवेशनान ताणें सांगलें आपूण एक राजकीय नेतो अशें उलयनाका आपूण हांगा कांयच राजकारण करपाक येवना पूण आपूण देशाचे मुखाल्ले प्रश्न घेवन तेंचे भुरग्यां कडेन बाचाबाच करपाक येयला आनी तेजेर सोल्युशन काडपाक आनी ही ताणें नेशन वायड अभियान सुरू केलें छात्रों की गूंज आनी तेजे नंतर पयर ही छात्रों की गूंज देवभूमी देहरादून हांगा पावली आनी थंय एक बरी व्हडली आमच्या स्टुडंट्सांचे विद्यार्थ्यांचे एक व्हडलो मेळावो आनी त्या मेळाव्याक राहुल गांधीन संबोधीत केलें एक मॅसिव मोबिलायजेशन जालें आनी एक बॅटल राहुल गांधीन भुरग्यांचे वतीन पेपर लिकाच्या माफियाच्या अगेन्स्ट उत्तराखंडाक परत एकदा ते मुखार व्हेलें हातून देशभरांतल्यान आमचो जो शिक्षण मंत्री आसा धर्मेंद्र प्रधान हाणें जबाबदारी घेवन राजिनामा मागपाची वेगळी वेगळी आंदोलनां केलीं आमच्या युथ काँग्रेस अध्यक्ष अर्चित नायक हाच्या नेतृत्वा खाली साबार आंदोलनां गोंयांकूय जालीं NSY स्टुडंट्स विंगांनी आमची केली आनीक देशांतल्यान वेगळे वेगळे कडेन आयज तेजे राजिनाम्याची मागणी जायत आसा आनी तरी सुद्दां जो पंतप्रधान ना खाऊंगा ना खाने दूंगा घोशणा करपी आसा त्यो घोशणेचो अंमलबजावणी तो आजुनूय करना आनी तो कॅबिनेट मिनिस्टर जो हाका जबाबदार आसा तो कॅबिनेट मिनिस्टर आजुनूय ताट बांदीन मंत्रीपदाची जबाबदारी घेयनासतना ह्या लिक्साची जबाबदारी घेयनासतना राजिनामा दिनासतना आयज सरकारान थंय बसून लोकांक कॅर नाशिल्ल्या भशेन आयज तेंचें काम चालू आसा राहुल गांधीन हो जेन्ना इशू हाडलो ताका एक नॅशनल एपिडेमीक म्हणजे बेश्टो हो इशू जावं बेश्टे ल्हान स्कॅम न्ही ताका एक एपिडेमिकाचो दर्जो दिला कारण ह्या सगळ्या हातूंक जवळ जवळ 150 लिक्स जाल्यात पेपर लीक जाल्यात 10 वर्सांत आनी कितले लोकांक कन्विक्ट केल्यात हो एक व्हडलो प्रश्न आसा आनी उत्तर मेळटा 0 म्हणजे आजुनूय ह्या 10 लिक्स जाल्या 150 लीक जाल्या म्हणजे जवळ जवळ एका म्हयन्याक एक पेपर लीक जाला म्हणजे जेन्ना इतले व्हडल्या संख्येन भुरगे तयारी करतात एग्जामीच्यो आनी तयारी करता आसतना तांकां जवळ जवळ 10 वरां दिसाक 10 वरां काम करतात अभ्यास करतात ते आनी ते 10 वरां अभ्यास करता आसतना त्यांच्या आवय बापायचेर आनी त्यांच्या फॅमिलीच्या बाकीच्या मेंबरांचेर कितलो तणावूय आसतलो हें तुमी इमॅजीन करपाक शकता कारण खूब जाण तुमी स्टुडंट्स जावन हांगा पावल्ले आसात आयज तुमचे खुबशे जाणांचे भुरगे बीन आयज एग्जामी तयार करतात आनी तुमी पळयलां आसतलें ते रात दीस कशे मेहनत करतात ह्या एग्जामी खातीर आनी 10 वर्सांक जेन्ना 150 पेपर लीक जातात तेन्ना 10 वर्सांक जवळ जवळ 7.5 कोटी भुरगे ह्या एग्जामीक अपियर करतात ओके 7.5 कोटी भुरगे हांगा एग्जामीक तयार करतात आनी 7.5 कोटीच्या ह्या भुरग्यांक फायनान्शियल बर्डन आसता फॅमिलीचो प्रेशर आसता तेगेले इमोशनल तो सारको थकलेलो आसता आनी हें सगळें पळयता आसतना ह्या भुरग्यांचेर अन्याय जाता
म्हणजे आतां सरासरीन पळोवपाक गेले जाल्यार जेन्ना 6 लाख जॉब आसता गव्हर्मेंटाचे, त्या 6 लाख जॉब घेवपाक जवळ जवळ 9 कोटी भुरगे एग्जामीची तयारी करतात आनी एग्जाम आन्सर करतात. म्हणजे तुमी इमॅजीन करात ही संख्या कितली व्हडली जाल्ली आसा अनएम्प्लॉयमेंटाच्या इशू खातीर. आनी कारण भुरग्यांक आनी कांय ऑप्शन नासता आनी गव्हर्मेंट जॉब हो एकूच ऑप्शन ह्या सरकारान सगळे बिझनस इकॉनॉमी काबार करून अशी करून दवरलेली आसा. आनी त्या खातीर 9 करोड एस्पिरंट्स, 6 लाख जॉब्स हें एक व्हडलें समीकरण हें आमकां आमच्या लक्षांत येवपाक जाय. आतां जेन्ना 9 करोड भुरगे एस्पिरंट जातात आनी 6 लाखूच जॉब असतात तेन्ना तांचे कडेन 2च वाटी आसतात, तिसरी वाट ना. एक म्हणजे प्रामाणीकपणे भुरगो अभ्यास करता, मेहनत करता आनी एग्जाम सामोरे वयता. तो अशी अपेक्षा धरता की सगळे भुरगे प्रामाणीकपणे आन्सर करता म्हणून. पूण आयज BJPच्या राज्यान, नरेंद्र मोदीच्या राज्यान कितें चल्लां? थंय एक पेपर लीक माफिया तयार जाल्यात आनी ह्या माफियांक प्रमोट कोण करतात? अमित शाह, नरेंद्र मोदी, एड्युकेशन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान, आनी ते अजुनूय हेजेर उत्तर दिनात. अजुनूय एक कन्विक्शन जायना 10 वर्सां. म्हणजे हेंची सगळ्यांची साठगांठ जी आसा पेपर लिका कडेन ही खंयच्यान तरी केंद्र सरकारा कडेन तेजी लिंक वयता. आनीक जे भुरगे जवळ जवळ 99 राहुल गांधी म्हणटा 99.9% भुरगे प्रामाणीकपणे हे एग्जाम आन्सर करतात. आनीक थोडे भुरगे जे अति रीच असतात, श्रीमंत असतात, जेंचे कडेन अफाट पयसो असतात, ते हे पेपर लीक्स परचेज करतात आनी जे भुरगे मेहनत करतात त्या मेहनत केल्ले भुरगे फ्रस्ट्रेट जातात. आनीक ह्या खातीर राहुल गांधीन, आमच्या लिडरान देशभराक एक व्हडली मोहिमा सद्याक सुरू केल्ली आसा. भुरग्यां कडेन ते असो ते उलयतात आनीक ह्यो ज्यो पेपर लीक्स आसा त्यो खंयच्यान तरी बंद जावपाक जाय. पयर आमी पळयलें देहरादूनचे रॅलीक, थंय एक रिया थापा हेचो बापूय आनी ह्या भुरग्यान सुसायड केला पेपर लीक जावन लुकसाण जालें म्हणून. आनी तेजी जेन्ना दुखणें सगळ्यांनी आयकलें, म्हाका दिसता सगळ्यांक मनां हाल्ली. म्हणजे अशे भुरगे आनी जशे पेरंट्सांक जेन्ना प्रॉब्लम जाता तेन्ना आख्खी फॅमिली उद्वस्त जाता हातूंतल्यान. एक भुरगो मेहनत करता आनी कोण तरी चोरून पेपर लीक घेतात आनी ते पेपर लिका खातीर एक तर एग्जाम कॅन्सल जातात नाजाल्यार पेपर लिका खातीर ती एग्जाम पास जावपाक शकना अशें खंय तरी त्या भुरग्यांक दिसपाक लागता. राहुल गांधीन एक ह्युमन कॉस्ट फॅक्टर काडला हेजेर की जेन्ना पेपर लीक जाता तेन्ना एक ह्युमन कॉस्ट म्हणजे एक फॅमिलीचे ते भुरग्यांचे जावं फॅमिलीचे सुसायड जावन हेचे एक व्हडलें कॉस्ट आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी हातूंतल्यान थोडे प्रश्न जे राहुल गांधीन रेज केल्ले आसात तांकां अजुनूय आमकां पंतप्रधाना कडल्यान जावं कोणा कडल्यानूच उत्तर मेळना. म्हणजे हे लीक पेपर लीक कित्याक जाता? म्हणजे इतले सिस्टमॅटीक एग्जामीचे इन्स्टिट्यूशन तुमी करतात आनी ती एग्जामीचे कंडक्ट करपाची जी जबाबदारी आसता ती जबाबदारीच फेल जाता. आनी जेन्ना जवळ जवळ देशांक गेले 10 वर्सांक 150 पेपर लीक्स जातात. गेले 10 वर्सांक 150 पेपर लीक्स. म्हणजे हे प्रत्येक राज्याचे खंय कशे पेपर लीक जाल्ले आसात हे ह्या चार्टांतल्यान आमचे लिडर राहुल गांधीन देशाच्या युवकां मुखार त्यांच्या आवय बापाच्या मुखार दवरलेलें आसा. आनी 150 पेपर लीक जायसर आमचो पंतप्रधान करता कितें? लोकांनी ह्या सिस्टमाचेर विश्वास कसो दवरपाचो? भुरग्यांनी 10-10 वरां दिसाक मेहनत कित्याक करपाची आनी खंयच्या विश्वासाचेर, कोणाच्या विश्वासाचेर ह्या एग्जामीक सामोरे जावचें हें पंतप्रधानान उत्तर दिवपाक जाय की हे पेपर लीक कित्याक जाता. हो प्रश्न, पयलो प्रश्न आमी
मुखार सरकारा मुखार दवरता जो राहुल गांधीनी आमच्या सरकारा मुखार दवरलेलो आसा. ह्या सगळे जे 150 पेपर लीक केल्यात, कन्विक्शन झिरो जालां, हेका जबाबदार कोण आनी हांकां प्रोटेक्शन कोण दिता? हांकां ह्या प्रोटेक्शना शिवाय 150 1 2 पेपर लीक 3 पेपर लीक अंडरस्टँड जावपाक शकता. देशांत 150 पेपर लीक जातात तेजे थांबपाचेंच नांव घेयना. हाका कोण तरी प्रोटेक्ट करता. हांकां नरेंद्र मोदी प्रोटेक्ट करता काय? हांकां अमित शाह प्रोटेक्ट करता काय? हांकां सगळे सरकाराची सगळी यंत्रणा हांकां प्रोटेक्ट करतात. म्हणून गेले 10 वर्सांक 150 पेपर लीक जावन सुद्दां कन्विक्शन कोणाकूच पनिशमेंट जाल्लें ना. झिरो कन्विक्शन. हो दुसरो प्रश्न आमच्या मुखार येता. तिसरो हे येता, कोणूच हेजेर 150 पेपर लीक जाता पूण हेजी जबाबदारी कोणूच घेयना. ना एड्युकेशन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान घेयना, ना पंतप्रधान नरेंद्र मोदी घेयना. पूण हेची जबाबदारी घेवप कोणें? भुरग्यांनी घेवप, त्या भुरग्यांच्या पेरंट्सांनी घेवप, काय लिडर ऑफ ऑपोजिशन राहुल गांधीन घेवप? जेन्ना सरकार आमच्या केंद्राक आसता त्या सरकाराची जबाबदारी आसा की ट्रान्सपरंट पद्दतीन एग्जामी कंडक्ट जावच्यो. आनी जर तर कोणी पेपर लीक करता ताका ख्यास्त दिवचें आनी ते पेपर लीक बंद जावचें. गेले 10 वर्सांक हो सरकार करता कितें? आनी भुरग्यांक सुसायड करपाक तुमी फोर्स करता, तुमी कंपेल करतात. तुमी आनी कोणाक तरी अमेंडमेंट टू क्रायम, अमेंडमेंट टू सुसायड म्हणून केसीस घालतात. ह्यो केसीस पंतप्रधानाचेर आनी शिक्षण मंत्र्याचेर कित्याक येवच्यो न्ही? इतले जेन्ना सुसायड जातात, जवळ जवळ गेल्या 10 वर्सांक आमी जर सुसायड रेट पळयलो जाल्यार खुबशे सुसायड्स आमकां ह्या देशांत पळोवपाक मेळिल्ले आसात. जवळ जवळ 25 भुरग्यांनी आपले लायफ त्यांचो गुन्यांव कांय नासतना सुसायड केल्ले आसा देशांत. आनी 25 नंबर सुसायड जावप म्हळ्यार ल्हान नंबर न्ही. हें आमी समजून घेवपाक जाय. दुसरो जो प्रश्न आतां आमच्या मुखार येता, आनी कितल्यो एग्जामी कॉलेप्स हेजे मुखार जातल्यो पेपर लीक जावन किंवा पोस्टपोन जावन, आनी कितले भुरग्यांक सफर जावचें पडटलें हेजे मुखार, आनी हेजे मुखार आनी कितले भुरग्यांक सुसायड करचें पडटलें बेजबाबदार सरकारा खातीर, हेजें उत्तर आमकां कोण दितलो? आनी धर्मेंद्र प्रधान जो HRD मिनिस्टर आसा तो हेजी सगळी जबाबदारी घेवन केन्ना राजिनामा दितलो? हो आयज देशा मुखार पडलेलो व्हडलो प्रश्न आसा. ह्यो ज्यो एग्जामी आसा, एग्जामची सिस्टम आसा, जी एड्युकेशन सिस्टम आसा, ती सिस्टम ही आमकां सिलेक्शन प्रोसेस न्ही, म्हणजे भुरग्यांक सिलेक्ट करपाची प्रोसेस न्ही, ही भुरग्यांक रिजेक्ट करपाची प्रोसेस आसा. आनी त्या खातीर राहुल गांधीन देशा मुखार एक मागणी केल्ली आसा की ह्या मुखार एक बरी एड्युकेशन सिस्टम येवपाक जाय 21st सेंच्युरी खातीर, जी भुरग्यांक प्रोटेक्ट करतली आनी भुरग्यांक प्रायोरिटायज करतली. म्हणजे भुरगो हो केंद्रबिंदू उरतलो त्या एड्युकेशन सिस्टमाक. आनी ती सिस्टम आसा ती इंडिपेंडंट आसतली, जी अकाउंटेबल आसतली. प्रत्येक हेका कितें जर मिस्टेक जाता जाल्यार ती इन्स्टिट्यूशन जबाबदार आसतलें. आनीक एक मॉडर्न टेस्टिंग सिस्टम, जी सद्या प्रेझेंट टेस्टिंग सिस्टम जी आसा ती प्रेझेंट सिस्टम ही स्टुडंट सेंट्रीक ना तिजो अप्रोच. त्या खातीर ती स्टुडंट सेंट्रीक एक सिस्टम येवची. आनीक प्रायवेटायझेशन हेंचें बंद जावचें कंप्लीट सिस्टमाचें, आनी थंय एक आयडियोलॉजिकल इंटरवेंशन जावचें. हांव तुमचे मुखार एक 3 मिनटान हें जें एंटायर प्रेझेंटेशन जें राहुल गांधी देशा मुखार केल्लें आसा तें प्रेझेंटेशन हांव जस्ट तुमचे मुखार तुमचे परवानगी दवरतां. पयलो जो हे आसा स्लायड जी तुमी पळयतात की एक भुरगो मेहनत आनी त्या भुरग्याच्या मेहनती फाटल्यान तेजी एंटायर फॅमिली बी त्रास काडटा. भुरगो जेन्ना जागरण करता, भुरगो जेन्ना न्हिदना तेन्ना घरांतले खुबशे फॅमिलीक न्हीद पडना. हें तुमी बी अनुभवलां आसतलें. आनी हे सगळी तयारी करपाक तो 10 वरां 5 वर्सां
तो 10 वरां दिता. म्हणजे तुमी पळयात तेजे कितले स्ट्रेस लेवल तेजे आनी तेजे फॅमिलीचेर आसतलें. आनी हें सगळें करपाक सामान्य फॅमिलीक 9 लाखांचो जवळ जवळ एवरेज खर्च येता. आनी ह्यो सामान्य फॅमिली परवडपाक ना अशी ही सिस्टम जाल्ली आसा. नेक्स्ट. आतां भुरगो हो सरकारी जॉबाचेर डिपेंड उरता, कारण मॅन्युफॅक्चरींग सॅक्टर आसा ते डिमॉनिटायझेशन GSTन कॉलॅप्स केल्लें आसा. इकॉनॉमी सगळी डावन जाल्ली आसा. ताका मॅन्युफॅक्चरींग सॅक्टराक वचपाक मेळना आनी ती डावन जाल्ले कारणान बाकीची इकॉनॉमीक सायकल डावन जाल्ली आसा. एंटरप्रिनरशीप धंदो करतलो म्हणून सरकार वेगवेगळ्यो येवजणी फक्त घोशीत करतात, पूण घोशीत केल्ले येवजणीक भुरग्यांक कांयच ना मुखार वचपाक. सरकारान सिस्टमूच कॉलॅप्स करून उरयल्यात. सो तोय तेगेले दार थंय वेगळे वेगळे भिंती घालून ते दरवाजे बंद केल्यात. तिसरो दरवाजो आसा कॉर्पोरेट जॉब. हे कॉर्पोरेट जॉबूय बीन भुरग्यांक प्रामाणीकपणे मेळना. फोर्थ पब्लीक सॅक्टर. सगळे पब्लीक सॅक्टर आयज प्रायवेटायझेशन करपाक मुखार चल्लेले आसात, तेंय दार बंद. आनी उरता तें फक्त एकूच दार म्हणजे सरकारी जॉब. आनी ते सरकारी जॉब फक्त जवळ जवळ पळोवपाक गेल्यार सरासरीन 6 लाख जॉब मेळटात आनी ते 6 लाख जॉब घेवपाक जवळ जवळ 9 करोड एस्पिरंट्स असतात. नेक्स्ट. आतां जेन्ना प्रामाणीक भुरगो जो सिस्टम फॉलो करता सरकाराची तो तयार कर, जवळ जवळ 9 करोड भुरगे 6 लाख जॉबां खातीर तयारी करतात आनीक एका जॉबा फाटल्यान 150 भुरगे एग्जामची तयारी करतात. म्हणजे 150 भुरगे जे तयारी करतात त्यांचे फाटल्यान त्या 150तल्या फक्त एकूच भुरग्याक जॉब मेळटा. म्हणजे 9 करोड एस्पिरंटांतल्यान 6 लाख जॉब मेळटात. आतां तेन्ना ते तयारी करतात, ते फायनान्शियल कॉस्ट येता, फॅमिली प्रेशर, तेंचे एज लिमीट क्रॉस जाता, अशी वेगळी वेगळी तांकां अडखळ्यो त्यो एग्जामी तयार करता 5 वर्सांक येतात. आनी तेजे नंतर जे सिलेक्शनाक पावतात ते सामके लिमिटेड. म्हणजे 150तल्यान एक भुरगो सिलेक्शनाक पावता. ही नॉर्मल प्रॅक्टीस. जो नॉर्मल मेहनत करता तो भुरगो आनी जर सिस्टम ट्रान्सपरंट आसले जाल्यार हें दिसता. नेक्स्ट. पूण 2 जे रस्ते, राहुल गांधी कितें म्हणटा, भुरग्यांक मुखार 2 रस्ते आसा. एक जो प्रामाणीकपणे फॉलो करता, एग्जामीची तयारी करता आनी तो सरकारी जॉब घेवपाक वयता, पूण तो त्या सिस्टमाचेर विश्वास दवरता आनी मेहनत करता. पूण थंय गेले 10 वर्सांक BJPच्या सरकारान 2014 साकून एक माफिया आनी वेंडर हे तयार केल्ले आसात, जे पेपर लीक करतात. एग्जामीचे पेपर लीक जातात. थंय ते पेपर सेटरा कडल्यान जातात, ते ट्रान्सलेटरा कडल्यान जातात, ते प्रिंटरा कडल्यान जातात, ते ट्रान्सपोर्टरा कडल्यान जातात, पूण हे खंयच्याय सिस्टमा कडल्यान जातात. आनी ह्या सिस्टमाची कंट्रोल सरकारान कांयच दवरलेली ना. कारण सरकाराक ही जी पॅरलल सिस्टम जी इल्लिगल चालू आसा पेपर सेलिंगाची, जी गोंयांक सुद्दां तुमी पळयली आसतली कशी करून कॉम्प्रमायज जाल्ली आसा, जे आमी वेळोवेळार आमी एक्सपोज केल्ले आसा. सो भुरग्यां कडेन 2 रस्ते आसा. एक म्हणजे प्रामाणीकपणे अभ्यास करप, दिसाक 10 वरां 5 वर्सां अभ्यास करून मेहनत करप, त्रास काडप आनी त्या एग्जामीक गव्हर्मेंट जॉबा भितर वचप. आनी सेकंड जी आसा ती मिडल क्लास आनी गरीब भुरग्यांक शक्य ना. कारण ते भुरग्यांक पेपर विकते घेवपा पडटात पयशे दिवन, आनी ती फॉलो करप आनी तितूंतल्यान पयशे दिवन तो गव्हर्मेंट जॉबाक भितर वयता. सो हे 2 रस्त्यांतल्यान भुरग्यांक एक रस्तो सिलेक्ट करपाक पडटा. आनी एक आसतो सारको कठीण रस्तो आसा आनी दुसरो आसतो ताका पयशे गरज आसता. नेक्स्ट. आतां ह्या सिस्टमाक BJPच्या सरकारान गेले 10 वर्सांक 150 पेपर लीक करून आपलो एक मेनू कार्ड केल्लो आसा, रेट्स, आनी हो ओपन आसा रेट्स. म्हणजे नीट एग्जामीक 2026च्या कितले लाख आसता? 40 लॅक्स. ओके. IIT झी 2021चो पेपराचो प्रायस आशिल्लो 15 लाख. उत्तराखंडाक पटवारी 2025 एग्जामीक 15 लाख. बिहार टीचर रिक्रुटमेंट 2024 10 लाख. ओडिशा पुलीस सब इन्स्पेक्टर 2025 25 लाख. ह्या मेन्यू कार्डाक जे परवडटले भुरग्यांक तेणी हो दुसरो रस्तो धरपाचो.
हो सिस्टमाच्या मोदी गव्हर्मेंटाच्या सिस्टमाचो मेनू कार्ड आसा आनी ह्या मेनू कार्डाचेर तांकां पेपर मेहनत करनासतना फक्त हे पयशे दिवन त्या सिस्टमा भितर वचून गव्हर्मेंट जॉब घेवपाक मेळटा जंय हांगसर ज्युनियर जो आसा डबल इंजीन सरकाराचे गोंयचे त्यांचो रेट वेगळो आसा ताका आयज आमी टच करना. नेक्स्ट, आतां हे पेपर लिकाचो जे एपिडेमीक राहुल गांधी आमचो लिडर म्हणटा जवळ जवळ 7.5 कोटी भुरगे एका अफेक्ट जाल्ले आसा गेल्या 10 वर्सांक आनीक वयल्यान दिसता फक्त 152 लीक्स जाल्यात म्हणून. पूण तेजे जर भितर जर खोलायेन गेले जाल्यार हे फक्त 7.5 कोटी भुरग्यां पुरती ना, तेजो हे खूब डीप आसा. ते आमी पळोवपाक आमकां वयर फक्त तेजो थोडोच भाग दिसता 150 पेपर लीक जाल्या तेजे, पूण थंय आनी कितें कितें सिस्टमान चलता तें आजून भायर येयल्लें ना, तितूंतल्यान दिसना. आनी ह्या 10 वर्सांक 152 पेपर लीक जावन कितले कन्विक्शन जाल्यात, कितले जाणां पनिशमेंट मेळ्ळ्यात? 0. नेक्स्ट, आतां हेजे विक्टीम जवळ जवळ 25 भुरगीं, इनोसंट भुरगीं जी प्रामाणीकपणे मेहनत करतालीं आनी गेल्या 10 वर्सांक ह्या प्रामाणीक भुरग्यांक ह्या मोदी गव्हर्मेंटाच्या ह्या करप्ट सिस्टमा खातीर आत्महत्या करपाक पडली. आनी तुमी इमॅजीन करा ह्या परिवारांचेर कितें जालां आसतलें. आनी हे फक्त 25 पुरते मर्यादीत ना, हे 25 फक्त जे रेकॉर्ड जाल्ले आसा, ऑफिशियली आयिल्ले आसात. हेजे भायर जो टॉर्चर, मेंटल टॉर्चर जो भुरग्यांक जाल्यात तातूंतल्यान कितले मेंटल इलनेस भुरग्यांक आयला आनी फॅमिलीक आयला तेजें इमॅजीन करपाक शकना. म्हणून ते आमी पयलीं स्लायडींग दाखयलां की कितले डीप हो प्रकार घडला. ह्या 150 भुरग्यांचो 25 भुरगे जे लायफ लॉस जाला हांचो गुन्यांव कितें आनी हांकां जबाबदार कोण? ह्या भुरग्यांच्या डेथाक जबाबदार कोण? नरेंद्र मोदी सरकार जबाबदार? धर्मेंद्र प्रधान जबाबदार? कोण जबाबदार? हांच्या आवय बापायक कोण उत्तर दितलो? त्यांचो गुन्यांव कितें? नेक्स्ट, आतां ही सिस्टमाची पळय चल्लेली हे सगळी आमगे सगळे सेलिब्रिटी की शादी सगळे बिजी, तेवटच्यान आफ्रिका से चिता ते सगळे पेपर फोटो मार्केटींग सगळें चाललें आसा. ते कोचिंग सेंटरांचो तो बिझनस त्यांचो वेगळो, पेपर सेटर, ट्रान्सलेटर, प्रिंटर हे सगळें करून थंय माफिया तेंचे कडल्यान पेपर घेतात आनी ते माफिया भुरग्यांक विकतात. थंयची ती NTA एग्जाम, नॅशनल टेस्ट जेची घेवपाची जबाबदारी आसा ती, आनी तेजे नंतर वयर आमचे बसला एड्युकेशन मिनिस्टर आनी पंतप्रधान. सो हे सिस्टम पर कब्जा म्हणजे ह्या एंटायर एग्जामिनेशन सिस्टमाचेर ह्या मोदी सरकाराच्या सगळ्या लोकांनी कब्जो घेतलेलो आसा. नेक्स्ट, थँक्यू. तुमकां प्रश्न विचारपाक जाय जाल्यार आयचे जे 2 विशय आहात त्याच विशयांचेर प्रश्न विचारपाचे आनी तुमकां जर हेर विशयांचेर विचारपूक जाय जाल्यार आमी हे काबार करून मागीर तुमच्यान विचारूंक जाता. गिरीश, 150 पेपर आतापर्यंत लीक झाले होते. नीट आसा, TET आसा, फॉरेस्टाचे असे कितकेशे आसा. त्याच्यानंतर धर्मेंद्र प्रधानाचो राजीनामा मागलो वयता, तो राजीनामा दिवपाक तयार ना. चंदा चोरी जाता ताची चौकशी जाता, एकूय चौकशी जाली. तुमकां दिसता की केंद्रांतलें सरकार आहा तें बेजबाबदार सरकार आसा? हे केंद्र सरकार नरेंद्र मोदीजीन जेन्ना 2014 आपूण एक ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, आपूण झोला लेके आया था आनी आपल्याक कांय पयशे करप्शनाचें कांय ना, आपूण करप्शन काबार करपा आयला, आपूण प्रामाणीकपणे भुरग्यांक अश्युरन्स दिता. सो लोकांनी विश्वास तेजेर खूब दवरून ताका खूब मतांनी जिखूनय हाडलेलो. पूण आयज तोच नरेंद्र मोदी गेल्या 2014 जो पंतप्रधान जाल्लो तो आयज मेरेन 152 पेपर लिकांतले एकूय मनीस तांकां मेळना. म्हणजे हो सरकार जो चल्ला तो कंप्लीट बेजबाबदार, इनसेन्सिटीव आनी ताका कसलीच अकाउंटेबिलिटी ना. असलो सरकार देशान स्वातंत्र्य जाल्ल्याक केन्नाच पळयलो ना जो ह्या जबाबदारी पासून पयस धांवता. आमी म्हणनात की नरेंद्र मोदीन पेपर लीक केल्या, पूण तो हे सिस्टमाक प्रोटेक्ट करता, जे माफियांक प्रोटेक्ट करता. नाजाल्यार आयज
कन्विक्शन प्रत्येक पेपर लिका फाटल्यान सगळे लोक कन्विक्ट जाता आशिल्ले. म्हणजे पेपर लीक जाता हें कळटा, भुरगीं सुसायड करतात, एग्जामी कन्सेल जातात, पूण हेजे फाटल्यान जबाबदार आसता मनीस मुखार ताका पनिशमेंट कांयच जायना. सो हेका पूर्णपणे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी जबाबदार आसा. अशें बेजबाबदार सरकार बरखास्त करून जाय म्हणून तुमी राष्ट्रपती कडेन मागणी करता. आतां राष्ट्रपती कडेन आमी कितले फावटी मागता, पूण राष्ट्रपती अपॉयंटमेंटूय दिना. इलेक्शन कमिशना कडेन आमी वयता, इलेक्शन कमिशन अपॉयंटमेंट दिना. म्हणजे आयज सगळी सिस्टम तेणी काबीज केल्ली आसा. राष्ट्रपती भवन, इलेक्शन कमिशन, ईडी ऑफिस, इन्कम टॅक्स, CBI हेंचेर सगळो कब्जा आयज BJPन पार्टीन केल्लो आसा. त्या कारणान आज राहुल गांधीक देशांत भायर सरोन लोकां भितर वचोन हेजे अन्याया विरुद्ध फायट करपाक पडटा. आनी ही फायट हांगा काबार जायना. सगळ्या देशान यूथ काँग्रेस आनी NSY हें आंदोलन चालू दवरतले. हें यूथ आंदोलन तेणी चालू केल्लें, पुढे मुखारूय बी ते चालू दवरतले. गोंयाकूय बीन आमचे 2 AICCतले लिडर येतले आनी ते वेगळ्या वेगळ्या स्टुडंट्सां कडेन वेगळ्या कॉलेजीन वचून उलयतले. थँक्यू. थँक्यू. येस.